ताळी पेटून आम्ही जेजू अर्घा दिव्या. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. सुमार 17 जणां कामा खातीर ट्राय करनासात. जेजू मुकल्या दिसांनी बरी कामां तुमकां फावो करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. कोणाक येताना गांठ असते. आता मोव जाला जावं ना जाला जावं ती गांठ समाज चक्कन पळय कित्याक म्हळ्यार तुका अशें आदला जाताली बट ती गांठ ना. जेजून तुका गुण केला ती गांठ तुवें काडला अशें तुका अनुभव भोगला. तुजो रायट हात वयर भर कोणाक अशें भोगला. 1 2 3 3 4 4 4 तंतू एकला कोणाक दुबाव असतो कॅन्सर घे म्हणून कोणाक ते रायट हात वयर भर. ताळे ओके दोगा जाणां ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. तुम्ही तुमच्या जाग्यार फाटी वसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जल्माल्ली भुरगीं कोणी आसा आवय बापायच्या हातान आनी फर्स्ट जावन 10th स्टँडर्ड म्हणचे भुरगीं आसता ती मुखार या. फर्स्ट स्टँडर्ड जावन 10th स्टँडर्ड म्हणचे भुरगीं आसता मुखार या. 3 दीस ल्हान भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आमी मागतले. हालेलुया हालेलुया वडता. हालेलुया. हालेलुया जायत्या भाव भयणां जेजून आयचे आशिर्वादांनी भरला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. जायत्या भाव भयणां जेजून गुण केला. फर्स्ट स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड भुरगीं आसात मुखार या. फर्स्ट स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड भुरगीं आसात मुखार या. वेगळी मुखार या वेगळी या. आनी आवय बापूय ल्हानशा भुरग्यांक हाडलां. तुमचे भुरगीं खंय पिड्यान आसात मुखार या. विशेष माग्यांचे विशेष माग्या. हे 3 दीस येवकरिस्ताच्या मुखार तुम्ही येता आसतना सोम्याची वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करून येतात. जेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू बार्तिमेव जेजूला घेवन जेजू उलो मारल्या वेळा ते दोळ्याक दिश्ट मेळ्ळी. आज मुखार या जागो आसा मुखार या मुखार सगळे ल्हान भुरगीं मुखार या. फर्स्ट स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड म्हणचे भुरगीं मुखार या वेगळी या. कित्याक फादर जोसेफ आमच्या संगत आसतलो आनी प्रत्येक तुमचे ते विशेषतेन मागतलो ह्या वेळा तुमकां जाणवायेचें देणें मेळच्या खातीर आनी थोडे एडिक्शनांतल्यान सुटका मेळच्या खातीर सगळो इंटरनेट मोबायल जावं फ्रो फ्रेंड्स सर्कलाक कोदिसी आज माग्या आमी पवित्र दैवी पवित्र आत्म्याक अनुभव करचे खातीर पवित्र सकत आमच्या जिवितांत देवन वयचे खातीर मुखल्या धव्यांक तुमकां जावं फ्रो शिकोवंक जायना कठीण जाता आसा जावं शिकले मोती तुराना एग्जाम लागीं पावते आसा ह्या सगळ्या बंदखणांतल्यान सुटका मेळचे खातीर विशेषतेन ह्या जाग तुमच्या खातीर मागता. तुमची दिश्ट तर जेजूचेर कांसाया जेजूक पळया भुरग्यांनो सगळी जेजूक पळया ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतल्या वेळा. भुरग्यांनो तुमचे दोन्ही हात वयर करा. दोन्ही हात. जेजू तुवें सांगलें आसाय सक्कड भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सडा कित्याक सर्गींच्या राजस्थानचे ही भुरगीं सक्कड तुजे मुखार आयल्यात सोम्या. तांकां आपूण गुण कर जे कितें तांचे थंय पिडा आसा जावंक पुरो तांकां खस जाता जावंक पुरो मतीची इराराय तांकां शिकोवंक जायना जावंक पुरो सोम्या तांकां आपूण गुण कर जे कितें तांकां गरजेचें तें सक्कड तूं फावो कर सोम्या. तुज्या पवित्र हाजीरपणान तांकां आपूण गुण कर जे कितें तांचे थंय अस्कत काय आसा तांचे पिडा शिडा आसा ते सक्कड पयस कर. तुजे पवित्र रगत तांच्या शराशरांनी वाडोवन दी ह्या घडये तांकां जे कितें दोस्तां जावंक पुरो मतीन इराराय आसा जावंक पुरो ते सक्कड सोम्या ह्या घडये पयस कर. तांकां आपूण गुण कर. सर अपायांतले सर अवकाळांतले सर वायट आयुक्यांतले राख आनी सांबाळ तांचेर तुजी कृपा धाड सोम्या. पवित्र आत्म्याच्या सर शेगुणांनी तांकां नेटय सोम्या. ती बरी भुरगीं जावं जाग जे कितें तांचे थंय आसा ते सक्कड तांकां कांयच बाधक करिनासतना म्हणजे दुस्मान जावं दी वा हेर सकत जावं दी पाड सकत जावं दी तांचेर वेडो घालिनासतना खंयचेच बाधक जायनासतना तांचे जिवीत फळां बरीच कर सोम्या. ह्या घडी आमी मागता ह्या सक्कड भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर सोम्या. आशिर्वादीत कर. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्या तुमचे दोन्ही हात वयर मारा वेळा भुरग्यां खातीर मागा वेळा समेचे दैवी सकताचे देवाने होती पवित्र आत्म्याचे दैवी सकताचे वळण होते वेळा हे पवित्र आत्मा देवाने पवित्र आत्मा देवाने पवित्र आत्मा देवाने पवित्र आत्मा देवाने पवित्र आत्मा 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 देवाने पवित्र आत्मा देवाने हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्या जाणवायन बोल शिकोवंक बरी मोतला बाई सगळ्या वाऱ्या वयल्या पिड्यान तांव सगळ्या वायट तांकां सुटकाला पाहिजे जो आमच्या भुरग्यांक जाणवायन पडचे जो सगळी पिड्या तांकां सोंड सुद्या वेळा. हालेलुया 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 हालेलुया. दोन्ही हात वयर बरें पवित्र आत्म्या
पवित्रात्म्या देवोन ये मोचे थंय तूं रावोन ये उस्वार तुजो फांकोन ये मोचे थंय तूं जियेवंक ये पवित्रात्म्या देवोन ये ये पवित्रात्मा तुझ्या पदव्यांवर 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 पवित्रात्म्या तुझ्या ध्यानान आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर पवित्रात्म्या सगळ्या भुरग्यांचे देवने पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवने पवित्रात्म्या देवने पवित्रात्म्या देवने पवित्रात्म्या देवने सगळ्या पिढ्यांना सुटका जाऊन घेऊन दिली सगळ्या वाईटातून सुटका जाऊन घेऊन दिली जाणवायंती बरों दी जाणवायंती बरों दी जाणवायंती बरों दी नमान कृपया बरले सुमितीचे संगत आश्रम ते सदैव आणि सदैव फॉदेश जेजो नमस्कार करून तुमच्या जाग्यार पाठी वसा तरणाटे फर्स्ट पीयूसी जावन काजार जायनातले कोणीय तरणाटे आसा जाल्यार सर एकले मुखार या तरणाट्यानो विशेष मागणे तुमच्या खातीर तुमचो फुडार नंदन जावच्या खातीर तुम्ही खंय वचूंक चिंतला ती वाट तुमची उक्ते जावचे तर माग्या जांफ्रो देदस्पर जालात तुमी बंदकणी सांपडलात तुमी ह्या सगळ्या वायटांतून जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी सगळ्या बंदर बंदकणीचो सुटका मेळूं दी हे तिनूय दिस तुमचे तर मागतले हांव फलां पुर्व तुमच्या इश्टांक घेवन एकामेकाक सांगा कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक ते तिनूय दिसा भुरग्यां खातीर आनी तरणाटे विशेष मागणे कित्याक कितले तरणाटे ह्या फाटल्यान त्या वयल्या वर्सां हांगा 2 दीस कन्वेन्शन आसल्या वेळार म्हज्या मगाचेर हांगा जाल्ले वर्तेक अचाप हांव तुमच्या मुखार सांगूंक आश येता कित्याक हांगा स्टेजीर अशेंच आमी मागल्या वेळार तरणाट्या मुखार आपयल्ल्या वेळार 2 दिसा एक तरणाटो फाटल्यान बसून आसलो तो मुखार येवंक ना लास्ट हांव दुबय गेल्ल्या वेळार तेज्या आपुरबायची टेस्टिमनी ताणें सांगलें त्या पयले म्हाका ताणें फोन करून म्हणलें की ब्रदर म्हज्या जिवितान घडल्ले एक अचाप हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आश येता आनी हो तरणाटो म्हणूंक लागलो की 2 दीस भितर कन्वेन्शनाक हांव आयिल्लो आनी कन्वेन्शनाच्या वेळार फाटल्यान हांव बसून आसलो कित्याक म्हणल्यार 3.5 वर्सां तर म्हाका काम नासलें 3 वर्सां हांव कोणाक कळीत नासल्या इल्लेशे ड्रग्स घेतालो कोणाक कळीत नासलें आनी 2 दीस कन्वेन्शन फाटी बसून आसलो कित्याक म्हणल्यार म्हाका कोणालाय मेळोंक नाका आनी म्हाका कळीत आसा हांव मागणें करता ओके देव म्हाका हात लायतालो देव जाय जाल्यार काम दितालो ह्या 3.5 वर्सां काम नासतना तो फेडअप जावन गेलो कश्टालो म्हज्या मोगाचे त्या एका टेन्शना खातीर इल्लेशे ड्रग्स घेतालो फाटल्यान दिमिगान आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या निमाण्या दिसा पुरुशांवार सक्रामेंत ह्या जाग व्हरता आसतना ह्या सक्रामेंताची बेसांव ताच्या जिवितार फावो जालें कित्याक म्हळ्यार जेन्ना येवकरिस्ताचो पुरुशांवाच्या वेळार ह्या भावाच्या लागीं इतल्यान येवकरिस्तांतलो जेजू पाशार जाता आसतना ताची दिश्ट ते येवकरिस्तांतले जेजू ताणें कांसयली कितेंकी त्या येवकरिस्तांत सखत ताच्या जिवितान देवन येयलो अनुभव ताका भोगलो दोळान तेजी दुकां गळोंक लागली इतली दोळान ते दुकां गळ्ळी की म्हज्या मोगाचे न्हू तो कावजेवंक सुरू भियोंक सुरू जालो कितें करचें म्हूण कळून स रडटा आसतना ताणें इतलेच सोम्यान म्हणलें सोम्या हांव एक अस्कत म्हजी काकूत सडनली जेजू म्हणा लागलो की पुता 2 दीस हांवें तुका आपयलें तूं येवंक नाय आज हांव तुका सोदून आयला हालेलुया मोगाच्या तरणाट्यानो तुमी जेजू लागीं आयल्यात तो जेजू आज तुमच्या लागींच आसा पाटी कितें जाला हे सगळे सण सुद्दां डिलीट करा आज एक नवे जिवीत जिवंक ताणें तुका आनी म्हाका आपोवणें दिला त्या खातीर हो तरणाटो दुसऱ्या दिसा हांगा बरें कुमसार जालो ड्रग्स ताणें सोडले म्हज्या मोगाचे न्हू 18 दिसां भितर दुबयची बऱ्यांतली बरी विसा मेळ्ळी हो भाव आज दुबय काम करनाचो म्हणा लागलो की तो एक 50,000च्या कामाक हांव आशो नासलो ब्रदर 1,40,000 सॅलरी कांयच नासल्या म्हाका देवान ह्या गांवांत फावो केला हालेलुया देव विश्वासी जावन आसा ताच्या लागीं आयिल्ल्यांक कोणाकी खाली हातान पाटी धाडचो ना एक घडी तुमचे दोळे उक्ते करा सिर्फ 2 मिनटां ते जेजूचे नदर लाया 2 मिनटां ते जेजूचे नदर लाया 2 मिनटां ते जेजू पळया सिर्फ ते 2 मिनटां जेजू पळया ते सोम्याक सांगा सोम्या आवाज कर जेजू हांव तुज्या लागीं आयला सिर्फ पळय ते जेजू कांयच म्हण नाका तूं कितें कसो कितें आसाय सगळे जेजू कळीत आसा साम 139 वर्स 1 म्हणटा की
तुका हा वळखतलो देव जावन आसा, तुका वळखतलो आज कितें प्रकर्ते आसाय, सगळे जेजू कळीत आसा, सगळे जेजू कळीत आसा. तुज्या मोदी कितें चिन्ह आसा, सगळी जेजू कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर. इतलेच तुका समोर सांगा, इतलेच सोम्या तुका कळीत आसा म्हज्या विशयान, तुका कळीत आसा म्हज्या विशयान. आज सोम्या म्हाका तूं परिवर्तन कर, तुज्या स्पिरितार म्हाका पळय, तुज्या स्पिरितार म्हाका पळय. जेजू म्हाका नवो कर, म्हाका तूं जाय जेजू, म्हाका नवो कर, म्हाका नवो कर, म्हाका नवो कर. म्हजें काळीज आज हांव तुका दिता. दोनी हात तुजे जोड, दोळे तुजे संपूर्ण थांब. तुका सोमेच समर्पण दी आनी शांत राव. ह्या जग तुज्या खातीर मागतालो. जेजू आज ह्या सक्कड तरणाट्या पासत आमी मागता आसतना जे कितें तांचे थंय कश्ट आसा, दूख आसा, समस्या आसात, ते सक्कड पयस कर ह्या घडये. तांकां जाय पडते हिराराय बगूंक मेळटा जावंक पुरो, तांच्याच कुटुंबांत हांव आवय बापायत हांव जायते बेजाराय तांकां बगूंक मेळटा जावंक पुरो काम नासतना. आनी अशें जायते पाड सवयाक ती बली जाल्या जावंक पुरो. सोम्या हे सक्कड कश्ट दूख आज तुजे मुखार आमी समर्पण दिता आसतना तांकां आपूण गूड कर सोम्या. ह्या घडये जे कितें तांचे थंय आसा ते सक्कड पयस कर ह्या घडये. तांकां जाय पुरते दोस्तां जावंक पुरो, काम नासतना तांची पिडा शिडा जे कितें आसा ते सक्कड तांकां दोस्तां जावंक पुरो. दीस रात म्हणले बरें, पूण सोम्या तूं तांचे सांगात आसाय, तूं तांकां आपूण गूण कर सोम्या. ह्या घडये तुवेंच म्हळाय सोम्या सक्कड म्हजे जरशें येया कश्ट जाल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशय दितलो. त्याच भावार्थान आनी बरोवशान सोम्या आज ही सक्कड तरणाटी तुजे सरशें आयल्यात, तुजे लागीं मागोंक आयल्यात, भावार्थान ती मागोंक आयल्यात सोम्या. त्याच पातयेन तुजे लागीं मागोंक आयल्यात सोम्या. तांकां आपूण गूण कर. सर पायांतले, सर अवकाडांतले, सर पिडे शिडेंतले राख आनी सांबाळ सोम्या. जे कितें तांकां गरजेचें ते सक्कड तूं फावो कर. जायती तरणाटी रडटा जावंक पुरो, दीस रात म्हणलें बरें, तांकां कश्ट आसा जावंक पुरो, ते सक्कड सोम्या ह्या घडये पयस कर. तांकां आपूण गूण कर सोम्या, आपूण गूण कर. हालेलुया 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 हालेलुया. रिया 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 श्रमांतर मारमांतर येशवे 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 रिया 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 शंकर शंकर श्रमांतर मारक मौतिक रमाशिकर शारिया रिया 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 श्रमांतर मारमांतर येरल मक्रांतला. Lord, send a power. सगळं वळवू दे, वळवू दे, वळवू दे, वळव वळव वळवू दे वळा. शारी रे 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 शंकर रे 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 रिया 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 येशवे सगळं बंद कर दे. सुंगला बनव दे, सगळं बंद कर. सुंगला बघ वळा. दोन्ही हात आमच्या वैरभार्याने म्हणूया वळा. देवने पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या देवोने, पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या देवोने, पवित्र आत्म्या देवाने म्हणा. पवित्र आत्म्या देवोने, पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने. हांगास खंयची भुरगी पिड्यान आसा तांकां पिड्यान सुटकाला पाहिजे, सुटकाला पाहिजे. लो बीपी प्रत्येक जणांचे ज्या प्रमाणे डायबिटीस सांगा जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर. जेजू सगळे उन्हापर्यंत सुटकाला पाहिजे. अस्कत मोतीना सुटकाला पाहिजे. त्यांच्या मोती घटाय दी सांडवायन पोर त्यांचं फुडा नंदन कर. मोकले वाट उक्ती कर, मोकले वाट उक्ती कर, मोकले वाट उक्ती कर, मोकले वाट उक्ती कर. जेजू त्यांची जेजू आमच्या तन आशीर्वादित कर. बरी कामा भाव कर, बरी कामा भाव कर. अस्कत के पैसे दे, सगळे पाच पैसे तुटू दे. वाईट सवय सुटवलं असू दे, वाईट सवय सुटवलं असू दे. वेळा सगळे वडता पवित्र देवाने, प्रज्ञा देवोने. दुनिया सगळे बार उभार म्हणूया. प्रज्ञा देवोने, पवित्र आत्म्या देव, पवित्र आत्म्या देवाने. श्रमांतर मारमांतर यार शिकरी रे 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 रे. पवित्र आत्म्या देवाने, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या. हालेलुया होसाना, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया होसाना, हालेलुया, हालेलुया
Hosanna. हालेलुया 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 Hallelujah. Hosanna. आम्ही सगळे नमस्कार कर आमच्या जाग्यावर पाठया फला येत असताना अनेक तुमच्या इष्टांक तुम्ही घेऊन येऊ जाय हालेलुया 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 सगळे उभे राहूया आमच्या मगाशनो सगळे उभे राहूया प्रत्येक तर या जग तुमचे तर विशेष तुम्हाला तुमच्या घरा खातीर मागतालो तुमच्या जाग्या खातीर मागतालो जावं फरक कोणे कोणे कितें पर नेगेटिव्ह म्हणला ते सगळे ह्या वेळेर डिलीट जावं दी पयसरो दी कित्याक आज तुझ्या जिवितांत नवे पॉझिटिव्ह चिन्ह येवं दी शर्मावच्या वेळार ह्या जगान आपुरबायन शर्माव दिलायचे आसा देवाच्या बसोण्या वयर आपुरबायन शर्माव दिलायचे आसा आमी देवाची बसोणी जायती आयकला ताचे दिसा देव बसयता जशवंतरी तुवें भूंय पांय दवरली भूंय आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय आशिर्वादी जाल्ली जावंक जाय कोणा लँड प्रॉब्लेम आसा मुखार या जाग्याची समस्या आसा मुखार या रिणांत आसात मुखार या बिजनेस लॉस जाला मुखार या कोणाकी मुखार मागा जेणे 15 मिनटां मागा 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 जावं फरक कोणें कितें कितें म्हणलां तुमकां तें सगळें डिलीट जावन तुज्या मतींत हांव रातची न्हीद पडना माग्या वेळा जावं राती भिरांकूळ सपनां पडटा आसा ही पयस जावन दी आमच्या दिसा आमच्या घरांत प्रत्येक तर माग्या आज आमचो जागो आमचें घर सगळें ह्या संकटांत सुटका मेळची तर माग्या संकटांत सुटका मेळची तुमकां जेजूच्या नांवान आमकां सुटका जेजूच्या नांवान आमकां सुटका जेजूच्या आमकां सुटका जेजूच्या नांवान आमकां सुटका आमच्या घरांत समाधान सदांच झगडे सदांच झगडे सदांच झगडे जेजू समाधान दिता जेजू आपया आज जेजू तुमच्या घरात व्हरूंक जाय तुम्ही जेजू सांगा जेजू ये म्हज्या घरा जेजू ये म्हज्या घरा आपयता जेजू आज तुझे घर समाधानाचे मागण्याचे आज बेसमाचे घर जावंक जाय दुबळी काय तुझ्या घरांतल्यान पयस सरूंक जाय खरगा तुझ्या घरांत सुटका जावंक जायचे दिसा बेसमा तुझ्या दारा भितर रिगोवंक जायचे दिसा दोनी हात उक्ते दवर दोनी हात उक्ते दवर ह्या वेळा जेजूक पळय सांग जायरस जेजू लागी आयलो आनी म्हणा लागलो की म्हजी धूव पिडेन वळवळटे आसा मोर्चा तणीर आसा जेजू म्हजी धूव मोर्चा तणीर आसा जेजू जायरसाच्या घरा येवंक तयार जालो जायरस येता येता आसतनाच जायरसाचे धूव मरण पावले जाल्यार जेजू म्हणटा गुमान करिनाका पातयेल्यार पुरो ह्या 3 दिसा आज पातयेन आमी जेजू लागी येता आसा पयल्याच दिसा तुझ्या घरांत आशिर्वाद वाळून येऊ दी आशिर्वादा बेसावा जायरसच्या घरात जेजू गेलो आणि जायरसच्या 12 वर्साचे त्या स्त्री तलिता कोमून उकल जेजून ताका जीव केलो तसो जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू एक उंड्याच्या रुपान आमच्या मदें आसा तो उंडो न्हय जेजूचे मास जावन आसा आज तो जेजू तुज्या घरांत येवंक तयार आसा ते दोळ्यांतली दुकां पुसून काडून तो तयार आसा त्या सोडवंदरा मुखार आज सुखां सुख खालते कर आनी ते जेजू इतले आसा जेजू ये म्हज्या घरा इल्ले 5 मिनटां शांत रावा उलया ते जेजू तुम्ही उलया जेजू आपया जेजू ये म्हज्या घरा सांगा उलया आमी मायकार काय म्हणची ना 5 मिनटां तुम्ही उलया वेळार उलय जेजू लागी उलय तोंड उक्ते वडलान म्हणूंक जाय म्हण कितें म्हणूंक जाय म्हण तूं जेजू ये म्हज्या घरा जेजू ये म्हज्या पुताच्या जिवितान ये म्हज्या सुनेच्या जिवितान आपय त्या जेजू आपय ये म्हज्या बिजनेसान जेजू आपय जेजू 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 आता दोन्ही हात तुझे वयर उबार दोन्ही हात दोन्ही हात कंटिन्यू 5 मिनटां जेजू उलो मारते राव उलो ओडा तळा उलो मारते राव तुझ्या घरात तू असं म्हणशील ते पांय दवरले बोई ती आशीर्वादी जायचे वेळा तुझा बिझनेस तुझा आशीर्वादी जायचे वेळा तुझ्या घरा बे ओडा तळा उलो मार थांबा नसताना वडा तळा उलो मार वडा तळान उलो मार वडा तळा उलो मार जेजू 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 म्हणून उलो मार उलो मार सगळे काळोखाचे सांगळे त्या घरा बेतान कट मारता जाग्यात पयस सरोंदी उलो मार
जेजू जेजू बोला मार. जेजू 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 बोला मार एवढा. जेजू जेजू बोला मार. जेजू जेजू कंच दुबावते जागेचे रस्ता. जेजू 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 सुटका मिळू दे एवढा. जेजू जेजू सुटका. जेजू जेजू सुटका. जेजू तुझे पवित्र सुटका. जेजू जेजू सुटका. जेजू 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 जागो पवित्र जाऊ दे. जेजू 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 जागो सुटका जोडी दे एवढा. जेजू वर्ष वर्ष किती तुझं जीवित भोगता जाऊ परत जाग्यावर. सुटका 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 मिळू दे एवढा. सुटका. जेजू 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 तुझ्या घरात कोणा कोणी किती म्हणलं जाऊ पुरो. तुझे घर मागण्याचे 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 देवान रावचे घर तुझे. देवान रावचे घर तुझे जाऊन असा. कंटिन्यू उला मार. कंटिन्यू उला मार. जेजू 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 थांबा स्थळ उला मारा. जेजू जेजू आपण जेजू जेजू कोणा की पोळा नका. कोणी बोंब मारते कोणा पोळा नका. उला मारते राव. जेजू आपण जेजू उला मारते राव. उला मारते राव. आपण जेजू आपण जेजू आपण जेजू आपण गुण कर जेजू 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 आपण गुण कर जेजू तुझी भुई आशीर्वादित जाऊ दे. आपण गुण कर तुझी जागो आशीर्वादित जाऊ दे. जेजू जेजू आपण गुण कर सांग. जेजू जेजू आम्ही पायदळी भुईते आशीर्वादित चालले जाऊ दे. जेजू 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 आपण गुण कर जेजू आपण गुण त्या कर जागेवर जाऊ दे. कंच दुबावस्था तुझ्या मोतीत बाहेर असू दे. बाहेर असू दे. बाहेर असू दे. जेजू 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 आपण गुण कर जेजू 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 तो जागो आशीर्वादित करता असा. जेजू जेजू तुझे घर आशीर्वादित करता असा. जेजू तो बिझनेस आशीर्वादित करता असा. जेजू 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 ते सगळे कष्ट परिहार करता असा. जेजू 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 तुमचे हात जोडा. या जाग तुम्ही सगळं कष्ट खातीर तुम्ही हाडल्या पॅटिशना खातीर तुमच्याकडे मागतो रे वळा. जेजू आज प्रत्येक दिन आम्ही मागता अंगाच्या समेस्त बसवत तांच्या कुटुंबा बसवत सोम्या तांच्या कुटुंबात जाय पुरते कष्ट असा जावंक पुरो दूख असा जावंक पुरो समस्या असा जावंक पुरो ते सगळं तुझ्या हाजीरपणान पयस कर सोम्या या घडये. तुझ्या कुटुंबात जायते दोस्ता जावंक पुरो तांकां शांती समाधान नाच जावंक पुरो. तांच्या कुटुंबात माठ मंत्र आणि हे रितीचो पाठ संगती तांच्या कुटुंबात आसा जावंक पुरो. त्या कुटुंबात हांव तांकां सुटका दी. त्या कश्टात हांव तांकां सुटका दी. सर बंदपणांतले तांकां सुटाय सोम्या या घडये. तुझ्याच नांवान तुझ्याच सक्तेन आमी मागता तांचे कुटुंब आशीर्वादीत जावं दी. आशीर्वादीत कर सोम्या आशीर्वादीत कर. तशेंच आमी मागता त्या कुटुंबात शाहू बापय पासत बाबा घाल तुजो आशीर्वाद बापायचेर. बापाय जाय पुरतें पियेता जावंक पुरो. पिवून कुटुंबांत शांती होगडायता जावंक पुरो. बापायचेर तुजो आशीर्वाद घाल. आवयचेर तुजो आशीर्वाद घाल. ती समाधानान जियोंक. तशेंच तांच्या भुरग्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. भुरगीं आवय बापायचे उतार आयकना जावंक पुरो. तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. तांचे कुटुंब शांतेचे समाधानाचे कुटुंब जावं दी. तशेंच बाबा आमी मागता तांच्या कुटुंबांत गुण जायनातली पिडा आसा जावंक पुरो. जायते धाकटेर चडशी ते गेल्या जावंक पुरो. पूण खंयचोय धाकटेर त्या पिडेक वखद दिवंक सकोना. पूण सोम्या ती आज तुजे चडशी आयल्यात भरवशान भावार्थान ती आयल्यात सोम्या. तांचे सकड पिडा शिडा गुण कर सोम्या या घडये. आपण गुण कर तांचो जागो तांणी रावचे तो रावचो तो जागो आशीर्वादीत कर सोम्या या घडये. जे कितें त्या जाग्यार पाडसंगती आसा जेजू समाधान तुमच्या जाणेकल्या. जेजू या घडये जेजू हात लायते असा. तुझ्या बहिणीचे जो आशीर्वाद केला असता खाली आता नासतो नाही ऋण आता सुटकाला पाहिजे असा. हालेलुया सांग वडा त्याला मोण्या वडार दुनिया भरभर म्हणते राव. हालेलुया हालेलुया गुण कर. हालेलुया आपण गुण कर जेजू. हालेलुया जेजू आपण हालेलुया
आपड जेजू यागडी आपड जेजू हालेलुया आपड गुण कर जेजू हालेलुया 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 Jesus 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 Jesus, Jesus Jesus call upon the name of Jesus Jesus, Jesus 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 Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus, Jesus Jesus दोन्ही हात तुझ्या तकलेर दवर जाता झाला तुझ्या माताच्या कसा बायची नाक्षीपर्यंत किती पिडा असा सगळी येवकरीस त्यांच्या मुळात पडून दी आणि जेजूची दैवी सगळं जेजू म्हज्या माताच्या कसा बायची नाक्षीपर्यंत तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर म्हाका पवित्र कर वायटांतून म्हाका निवार अंकराच्या काळोखाच्या वायट सगळं म्हाका सुटकला बाई तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू आशीर्वादित कर बेसावानी भर म्हणून आम्ही जाणकले म्हणे सोम्या जेजू म्हज्या मातेच्या केसात पायाची नाक्षी पर्यंत आसर सर पिडा कावचणी भिरांत अस्कत काय असमाधान उड्या पोट अडकळ्यो हिराराय सगळे पैसे दे हालेलुया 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 जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान हा हुकम घालता हा हुकम घालता सर पिडा अस्कत काय उड्या पोट अडकळ्यो हिराराय म्हजेतून पैसे दे म्हजेतून पैसे दे म्हजेतून पैसे दे हालेलुया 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 राईट हात आमचा वयर उभारया लेफ्ट हात आमच्या काळजात धरया सगळे म्हणे सोम्या जेजू सोम्या जेजू या हातानं हांव मागता म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सणाचेर जेजू जेजू सगळ्या वायटात हांव सगळ्या वायटात हांव सगळ्या बंदगणीत हांव आमकां सुटका प्राप्त जावं दे हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात आमच्या वयर उभारया एकडी ल्हानसो मोठो प्राचित करया म्हज्या मग फलां आनी परवाच्या दोन्ही कन्व्हेन्शन क्रमांक घ्या पावस ह्या सुद्धा पडना जावचे खातीर मात्र न्ही 2 दीस हारी बाबणी येवचे खातीर हर एकली बाबण पिडेतावन कश्टतावन वायटतावन जणकले सुटकाने सोडवण जोड घेवचे खातीर मागया आमचे भुरगे तरणाटे पवित्रत्वान भरचे खातीर सगळे दोन्ही हात वयर भरून सगळे स्तुती कर म्हणया हालेलुया हालेलुया जेजू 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 तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान श्रमात प्रमात प्रमार मुखांतरा रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर हे 2 दिसा आशीर्वाद अभ्यासावा देवाला दे हारी हारी लोक योगरच बोलतले समोर जाऊ दे तुझा आराधना करू स्तुती करू हालेलुया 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 नमान कृपा मरलेले समिती संघदास रामदेव देव आणि सदैव फादर जेजू तुम्ही पैस तर स्वत राहिलात कोणाचे लँड सेल जायनातलो दोघ जण लँडाचे प्रॉब्लेम जेजू पैस करतलो मुकऱ्या दिसांनी देवूंक काडले ते जागेचे पैसे तुमकां फावत जातले हालेलुया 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 सुमार 18 जाणांक हांवें बक्षीचे म्हणले तुमच्या मुतींत आज एक पातयणी आयला आणि बक्षीचे काळीज देवान दिला आज बक्षिया वरती सकत तुम्ही अनुभव करण्यात हालेलुया किती इले तीक कलाची एसिडिटी जातला देन पर बरे जेवले तुका एसिडिटी ना गॅस्ट्रिक ना जेजून कंप्लीटली बऱ्या पडला बेला कोणाक ते रायट हात वयर उबाऱ्या नीट वयर उबार नीट नीट अशें हाले हात हाले कोणा बरें मोर दॅन 10
10 जणांच्या अंगीचं टाळे पटन आम्ही जेजू अर्घा दिव्या हालेलुया हालेलुया हांगा येताना कठीण तकली फडाफड असले आणि दळान काळो कायल्या बरे बघतले तसल्यांक जेजून आपण बऱ्या पडला वेला कोणाक ते निठ्ठात वयर बरा वयसरा ताळे पटन जेजूक आम्ही अर्घा दिव्या हालेलुया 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 हालेलुया. सकाळी ताण येदळ पर्यंत जायती बेसांवा तुझ्या जिबितान जेजून देवर खंयची ना खंयची बेसांवा कितलं बऱ्यापणी सकाळी येदो म्हणशी लाभला तुमचा रायट हात वयर बरा नीट सगळ्यांक जेजून आपण लागे इल्ले हात हालाय पळय वा प्रेज द लॉर्ड जेजू जोरान ताळयो पटन अर्घा दिव्या जोरान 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 हालेलुया हालेलुया तुमकां बरेपण मेळ्ळा वयाना तुम्ही कितें करूंक जाय फाल्यां येताना फाल्यां येताना एकला घेवन येवंक जाय हालेलुया हालेलुया आज राती एक आमच्या दाना मन बरे फाल्यां आनी परवा चित्र मागोवंक जाय हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणजे युट्यूबार आसले जण एकल्या बाबण्या जेजून वरती आशीर्वाद हजारो बाबण्याचे मागणे आज तुमकां पावला हजारो उपास आज तुमकां प्राप्त जाला मोगाचे न्हू देवाच्या उतराचेर आणि येवकरेस बलवंत जाऊ रावा हालेलुया हालेलुया. ह्या तिन्ही दिसा तुमचे हजारो लोक मागता उपास करणं आणि तिन्ही दिसा हजारो लोक विनंती करता ह्या 3 दिसा वरती सकत येवकरीस जाता तुम्ही अनुभव फाला तुमच्या पुताक दुवेक आणि परवा विशेष मागणे तरणाट्या खातीर आसतले हालेलुया हालेलुया. सगळे आमी दिमी घालया निमाणे बेसांवाक आमी तयार जावया येद्या वडा सक्र Voda Sakramenta Sastang naman karuya Purvilatya rupa putla Novyoriti adarya Salvon vecha अस्कत विश्व्या पावार्ताचे बोल दिव्या जसे बापाक तसेच भूताक उल्हासानी स्तुती जाऊ पूर्वी महिमा सस्नाक एकस्ताळ्यान हसिता तुका दोगांय शास्पिरितान समसामी नावार्ता आमची तकली भागोव्या त्या जेजू मुका जायरसच्या घरा आयिल्ले जेजू म्हज्या घरा ये जाकेवाच्या घरा आयिल्ले जेजू म्हज्या घरा ये जेजू ये जेजू घेवन तुमच्या घरा वसा जेजू घ्या ताची बेसा ताची कृपा अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumya Jesu अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumya Jesu अर्घा तुका सुम्या जेजू Argan tuka sumya Jesu हालेलुया Hallelujah Voices on hazard